Situation turned tense at Bhoma after authorities come to demarcate areas for highway expansion. Some of the villagers were detained for obstruction of work by police based on collector's order. PWD continued its work under police protection. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. थंय गॅझेटाचेर सकयल स्पश्ट बरयल्लें आसा जी जमीन ह्या गॅझेटान येयल्या ती जमीन ऑलरेडी नॅशनल हायवे सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या ताब्यान गेली. मागीर तुमी सोडली कशी? ती काडटलो जाल्यार फक्त कोर्ट प्रोसेस आहा. तूं तोंडान सांगलें तर आमी आयकचें ना. तोंडान आयकचें ना आमी. तोंडान तूं बरो तुमकां शिकयता ते सांग न्हू आमकां सोंपलें ना. आनी 4 घरां म्हणटा पळय कोणाची कापासता आहा ती 4 घरां डायरेक्ट आमकां विचारता कायदेशीर घरां. ते 4 घरां मध्ये माझे घर आहा ते कायदेशीर. माझे जर तुम्ही म्हणटा बेकायदेशीर आहा जाल्यार दाखोवचे तुमी बेकायदेशीर. कशें घालप म्हाका विचारप न्हू. ते कितें कॉम्युनल जमनीन ना ते घर ना. 4 घरां आसा ती आमच्या जमनी हितून ना. विचार नासतना कशें घालतले आमी करा म्हणटा. तुवें सांगला 5 जावन येयलो दाखयना आमकां. ते लिगल तेका विचार. नॅशनल हायवे कडल्यान येयलो तो गॅझेटेड रस्तो दाखय आमकां मागीर मानता. त्या रस्त्यार कितली घरां ती आमी कितें करपाचें? अरे फोटोचे पयर मारल्या ते आमकां सांगून फोटयतले. अरे आमी गॅझेटेड रस्तो मागता न्हू तो नॅशनल हायवे काडला तो दाखय मरे आमकां. मागता अरे पयर मारले फोटो आमकां पीड मारले फोटो आनी आमकां बाउंड्री दाखया दोनी सायडीच्यो. ओके घेतलेले आसा कोणी एलेवन उलोवंक जाय ऑफिसर आसता तो काला तेन्ना सगळी हियरींग बी जावन तेणें तेंचे फुडें प्रोसेस आतां सेक्शन 3D जाल्लें आसा. आतां फक्त अवॉर्ड म्हळ्यार कितें? अवॉर्ड म्हणजे फायनल पेमेंट जाता. एकवार केला ऑलरेडी झाडां नाय ती झाडां एकूय तितून आमची देवी आसा हांगासर समोर. तोंडान सांगता तर जाल्यार रेस्टॉरंट तो घेता हो घेता चोरी येता बॉल जावन हे घालून देवळांनी कित्याक मारल्या पॉयंट कित्याक मारल्या वचना म्हणून मारल्या सेंटर पॉयंट मारल्या ते विचार तांकां तुमच्या आता हांगासरल्यान काय मातीर जे पळय नीस मारल्या पळय न्हू जे लोकांच्या घरांनी मारलेल्या खोपींनी मारलेल्या जावं ते आंगणान मारलेले आसा ते कित्याक लागून मारल्या सांगा मरे खंयच्यान खंय आहा ते सांगा मरे कितली एक्वायर केल्या ती आमच्या म्हणण्यात एक्वायर कितली आहा ती सांगा. पळया
आयज आमी आयचो मुद्दो कितें आसा सांगता तुमकां. आयचो मुद्दो आतां मॅडम आयका सांगता. आतां तुमकां पर्याय कितें आसा, हायकोर्ट करेक्ट, तुमची मॅटर कोर्टान चालू आसा. सो जो पर्यंत तुमकां ऑर्डर येयना, स्टे आयका सांगता तुमकां, जो पर्यंत स्टे ऑर्डर येयना आमी सुद्दां आमी काय करूं शकना. आमी फक्त आयका म्हजें आयकून घेवचें. आयज आमी फक्त एका वराचें आमचें काम आसा. तुमकां जाल्यार तुमी आमच्या यो, तुमी पळया, फक्त तेणी पेंट घेवन झाडां फक्त मार्क करता. अरे ना रे, आम्ही फक्त गव्हर्नमेंटाक दाखव हिंदूत्व करून नाचणारे सरकार आयज लोकांचेर कितें परिस्थिती केल्या ती पळया. आमी आमकां गरज ना. आमी पब्लिका बरोबर आसा आनी ते म्हणटा आमी इंजिनियराक विचारलें हायकोर्टान तेंचें पेटिशन आसतना तुमी हे कित्याक करता, तुमी हे सद्या स्टॉप दवरा, हायकोर्टाची कितें ऑर्डर जाता तेच्या प्रमाणे मागीर करा तुमी. म्हणून त्या प्रमाणे आतां ते आयकना म्हणून ते अरेस्ट केल्या, बाकीचे लोक आमचे अरेस्ट केल्या, तांकां सोडोवपाक आमी वयता आनी आमी म्हणून भितर त्या लोकां बरोबर. नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया हे आयज सर्वे करपाक आयिल्ले झाडाची कळ्ळें, आनी ते डिमार्केट करतले आनी ते वॅल्युएशन करपा लागून आयिल्ले. ताका लागून हे जे स्थानीक लोक आसा तांकां आमी सांगलें की तुमचें कितें आसा तें कोर्टांतल्यान तुमी सॉल्व करा आनी तुमी स्टे ऑर्डर हाडा. बट अर्दवर तांचे कडेन उलयलें ते आयकुपाक तयार ना. मागीर आमी आमच्या ऑफिशलांक धाडले जे PWC आशिल्ले ते NHAI आशिल्ले ते की तुमी सर्वे चालू करा म्हणून. आनी ते आडोवपा लागले म्हणून तांकां डिटेन करून आमी पुलीस स्टेशनार धाडले.